तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रुमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेलं पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारांत एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणांत ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बायक आनी रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तेंच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा आनी हे विशीं लोक जे आसा ते अजाप उक्तायतात. कितले पुराय जाला हेचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्रावंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाकूच्या व्यसनाक आडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरू नाकात. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम लायव्ह बुलेटिनाक तुमकां सगळ्यांक येवकार. काल 18 दिसाचे पावसाळी अधिवेशन सोंपल्या. आयज पळोवया कितें कितें म्हत्वाच्यो बातम्यो सब एडिटरांनी आनी एंकर्सांनी केल्या त्यो. सगळ्यात पयलीं आमी ह्या डेस्क इन्चार्ज सुशांत गांवस हांचे कडेन. सो तुमच्या कडेन खंयची अपडेट आसा? विनेश फोगटाची बातमी काल खबरच आसतली तुमकां की कुस्तीच्या 50 किल वजनी गटान जेन्ना तिका अशें कळ्ळें की 100 ग्रॅम वजन कमी आसलें तेन्ना तिका थंयसून आहा जे अपात्र थारायल्ले आनी ह्या निर्णया उपरांत तिणें आयज एकाकी निवृत्तीची घोशणा केल्ली आसा आनी आपूण निवृत्ती घेतला अशें जाहीर केलें तरी लेगीत तिचो जो बापूय आसा आनी पंतप्रधान तशेंच गृहमंत्री अमीत शाह हांच्यांनी ताका धीर दिवपाचो यत्न केलो. आतां निवृत्ती फाटीं घेतली काय ना तें पळोवचें पडटलें. दुसरी म्हत्वाची अपडेट, विधानसभेचे फाटभुंयेर आम आदमी पार्टी आसा ताचो जो मुखेली अमीत पालेकार ताणें प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी काल जे विधेयक विधानसभेत मांडिल्लें ते IPB विधेयक गोंयच्या हिताचें ना. हें विधेयक आसा तें गोंयच्यो जमनी आहा त्यो विकपा खातीरच आशिल्ल्याचो आरोप आपाचो जो मुखेली आसा अमीत पालेकार ताणें केल्लो आसा. हें विधेयक जरी हावज कमिटी कडेन धाडिल्लें आसलें तरी हें विधेयक नाकाच अशी तांच्यांनी मागणी केल्या. सविस्तर दोनूय बातम्यो तुमकां 7च्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटल्यो. तर ह्यो तुमी सविस्तर दोनूय बातम्यो 7च्या बुलेटिनाक पळयात. फुडें वचुया एंकर समिता कडेन आनी ताच्या कडल्यान जाणून घेवया हाची अपडेट. 9 ऑगस्टाक म्हणजेच फाल्यां जावपी वर्ल्ड ट्रायबल डेच्या फाटभुंयेर SC ST आयुक्तान माध्यमीक तशेंच उच्च माध्यमीक विद्यार्थ्यां खातीर क्वीज कॉम्पिटिशन आयोजीत केला आनी ह्या क्वीज कॉम्पिटिशनात सुमार 30 भुरगीं वांटेकार जावपाची आसात. तर हाज्या मदीं जे कोणें SC ST खातीर बरो वावर केल्लो आसा अशा 25 जाणांक वेंचून तांकां एक वळख दितले अशें SC STचे चेअरमॅन दीपक हरमळकर हांणी सांगिल्लें आसा. ही बातमी विस्तारान तुमी 7च्या बुलेटिनाक पळयात. तर ही बातमी तुमी 7च्या बुलेटिनाक पळयात. क्वीज कॉम्पिटिशनाची बातमी आहा ती मुजरत पळयात 7च्या बुलेटिनाक. फुडें वचूया ऐश्वर्या कडेन आनी ऐश्वर्या कडल्यान जाणून घेवया हाची अपडेट. बाणावली दर्यान नुस्तेकारांक मोठ्या प्रमाणात नुस्तें सांपडलें. ह्या हंगामांतल्या पयल्याच दिसा मोठ्या प्रमाणात नुस्तें सांपडिल्ल्यान नुस्तेकारांनी खोस उक्तायल्या. तशेंच आनी एक म्हत्वाची बातमी म्हणल्यार बेकायदेशीर गांजो तस्करी प्रकरणांत वेर्णा, मायणा कुडतरे आनी कोलवा पुलिशेन 4 जाणांक अटक केल्या. तशेंच तांचे कडल्यान सुमार 1.5 लाखाचो गांजो जप्त केला. तर वेर्णा, मायणा कुडतरी आनी कोलवा पुलिशेन 4 लाखांचो गांजो जप्त केला. फुडें वचुया संजना कडेन आनी संजना कडल्यान जाणून घेवया हाची अपडेट. वास्कोचो फामाद वर्सुकी दामोदर सप्ताह अंदू 10 ऑगस्ट ते 16 ऑगस्ट मजगती मनयतले. हे खातीर येरादारी पुलिशेन कांय मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. ती म्हणजे स्वतंत्र पात रस्तो अंदू चर्ची कडल्यान IOC जंक्शना मेरेन बंद आसतलो. वास्को आनी मुरगांवच्यान यो वच करपी येरादारी FL Gomes ह्या रस्त्या वयल्यान गुणायिल्ली आसा. ह्या हेका लागून येरादारी सुरळीत जावपा खातीर हे पुलिशेन तत्वां जारी केल्यात आनी सहकार्य करचें अशें पुलिशेन आव्हान केलां. तर ही तुमी बातमी आयच्या 7च्या बुलेटिनाक पळयात. वास्कोचो सप्तक आतां लागीं पावलो, आतां परवा आसा वास्कोचो सप्तक आनी त्या खातीर पुलिशेन मार्गदर्शक तत्वां जारी केला. फुडें वचुया ऐश्वर्या कडेन आनी ऐश्वर्या कडल्यान जाणून घेवया हाची अपडेट. आयची जी बातमी आसा, आयज सांखळी नगरपालिकेची न्यू चेअरपर्सन नगराध्यक्ष आहा तो अपॉयंट जाल्लो आसा आनी तिजें नांव आसा सिद्धी प्रभू. तिणें आयज तिणें आयज सांगलें की जी लोकांक वांगडा लोकांचो हीत आहा तो लोकांक सॉरी लोकांक वांगडा घेवन ती सगळे जे कारभार करतली आनी हाचेरूच मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी हाचें उलोवप केलें. तशेंच तेणें ही जी बातमी आहा ती तुमी 7 PM live बुलेटिनाक पळयात. दुसरी जी बातमी आहा ती फाल्यां नागपंचम, सो पुराय गोंयांत नागपंचमीचें जे सामान आहा तें पुराय तुमी बाजार भरलेलो आसा. ह्यो दोनूय बातम्यो तुमी 7 PM live बुलेटिनाक पळयात. तर तुमी आतां ज्यो सब एडिटरांनी आनी एंकर्सांनी ज्यो तुमकां बातम्यो सांगल्या त्यो तुमी साताच्या बुलेटिनाक मुजरत पळयात. कॅमेरामॅन हर्ष नळेकरा सयत हांव उत्तेजा गांवस. हे बुलेटीन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रुमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेलं पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारांत एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणांत ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बायक आनी रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तेंच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा आनी हे विशीं लोक जे आसा ते अजाप उक्तायतात. कितले पुराय जाला हेचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्रावंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाकूच्या वेसनाक आडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसात. डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. एक बात तो साफ है, अगर नैक A++ है तो बेस्ट है. Join Parul university, Vadodara, Gujarat. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचें सुपुल्लें गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.